तुमचे म्हाका खूप फेसबुकार मेसेज येताल्यो की तुम्ही बऱ्यातली बरें एक थार घेवन येवं. सो तुमच्या खातीर स्पेशली आमी घेवन येयला थार. सो आमी 2015 मॉडल तुमच्या खातीर थार घेवन येयल्या आणि गाडी एकदम कंडिशनान आसा. तूं पळोवपाक शकता गाडी वेल मॉडिफिकेशन आसा, कांयच मॉडिफिकेशन करपाची गरज ना. आनी तूं पळोवपाक शकता टायर बेस्ट आसा तिचे. तशें तुमकां इंटेरियर भितरले पळया गाडी एकदम बेस्ट आसा कंडिशन. कॅमेरास मोबायल दी एक. सो भितरल्यान तुमी कंडिशन पळोवपाक शकता थारीचे बेस्ट आहा थार. मेन म्हटलं की 4 व्हीलर ड्रायव्ह आसा आनी टेंशन ना. 2015 मॉडल 3rd ओनर कार आसा. आनी तूं पळोवपाक शकता पावर विंडो इन्ग्रेडियंट तुमकां पावर विंडो मेळटली, पावर स्टेरींग. गाडी एकदम बेस्ट कंडिशन. सो तुमी जर भुरगे आसा जर ऑफ रोडींग करून सोदता जाल्यार ही गाडी तुमकां व्हरपाक येवपाची आनी घेवपाची. एमावंटूय कमी आसा सारको 6 लाख आसा तेजी आनी गाडी एकदम बेस्ट आहा. सो तुमी पळया सारकी. टायर पळया तुमी मॅगव्हील बेस्ट ग्रिपचे टायर आसा. आनी थार म्हटल्यार भुरग्यां भितर सामको क्रेज आसता. आनी जर तुमी परचेज करतले जाल्यार ढवळे टू फर्मागुडी बायपास रोडा सायडीकूच आसा. ते तुमी पळोवपाक शकता ही गाडी. आनी गाडी एकदम बेस्ट आहा. वयल्यान लूक बरो आहा. भितरल्यान कितें एंट्री हांगा मातसो डबल पावर विंडो मेळटले तुमकां फुडले फाटले टेंशन ना. दोन सायडीन पळय कित्याक फ्रंट दोनूय पावर विंडो आसा. 4x4 व्हीलर ड्रायव्ह आसा. सो मुद्दम तुमी येयात आनी थार व्हरात. देव बरें करूं.